भयणीनो, भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराच्या पांयाशी आमी आयिल्ल्या हे मिसाचे भेटेंत आमी वांटो घेता. भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराचे मजतीन तुमकां कितें जाय हे वगेपणान बापा मुखार आतां घालुया. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कृपा, बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. प्रितीवोन भयणी भावानू, बागीवोन फ्रांसीस शावियराचे पोरबेक आमी तयार जाता आनी आयज जावन आसा हे तयारेचो आठवो दीस. बरोचभर गोंयच्या सायबाच्या रेलिकांची दोबाजीक दाखोवन चालू आसा. आयज क्रिस्त येण्याच्या काळांत आमी भितर सरतना आमच्या मादोर प्रांतांत सेवाधर्माच्या वावराक भेटयलोलो आयतार आमी समोरमता. आयच्या सेवाधर्माक विशय विचून काडला तो जावन आसा सोम्याच्या दुसऱ्या येण्याचे जागृत संदेशकार आमी. जेसू मनशा सैम घेवन आमचे मदें आयलो. तें पयलें येणें संतोसान समरंबूंक आमी तयार जातना ताचे मोहिमे बरीत दुसऱ्या येण्याक आमी तयार आनी जागृत संदेशकारां कशीं मेळूंक आयचो सेवाधर्म आमकां जागयता. तर फावो त्या स्वभावान सोम्याक मेळूंक आमी तयार जावंक बागिवोन फ्रांसीस शावियराचे विनवणेन ह्या पवित्र मिसाच्या समारोहांत देवा लागीं मागुया. आनी जायते पावट आमच्या जिवितांत, आत्मीक जिवितांत फावो ती जागृताय सुडसुडाय दाखोवचे बदलेक बेसारमाय केल्या. उडकून घेवन आमची चूक देवान एकामेका लागीं भोगसणें मागुया. जेजू संवसाराच्या उजवाडा, तूं एकलोच जिविताचो रस्तो आमकां दाखयताय, पूण आमी तुज्या उजवाडान चलूंक ना. पातका मरणाच्या मार्गावेली आमकां काडूंक ये. सोमया काकलूत कर. सोमया काकलूत कर. जेजू आमचे भोंवतणच्या मनशांक घरांत, वाड्यांत आनी गांवांत तुजो उजवाड आमी फाकोवंक ना. तुजेशी तांकां हाडूंक आमी वावरूंक ना. आमची शेरमोडाय आनी बेसारमाय काडून उडोवंक ये. क्रिस्ता काकलूत कर. क्रिस्ता काकलूत कर. जेजू निती परमणी चलून, शांतीन आनी मोगान जियेवन आनी निर्मळपण आनी मर्याद सांबाळून तुजो उजवाड सगळे कडेन पोजडावंक ह्या मिसा वरवीं आमकां करपा दी. सोमया काकलूत कर. सोमया काकलूत कर. सरपदवेदा देव आमची काकलूत कर आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावू. आमेन. प्रार्थुया. सर पदवेदार देवा, तुवें भासायलोल्या सरवंडराक बऱ्या करण्याच्यो दिवट्यो घेवन आमी मेळूंक वेच्याक आमचीं काळजां सदां जागीं दवर. अशें ताच्या सांगाता सर्गीच्या राज्यांत सासणाचें सूख भोगूंक आमकां फावो कर. ह्या आमी मागता आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं, तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता रातभर चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. जेरेमियस प्रवऱ्याच्या पुस्तकावेलें वाचप. सर्वेस्पोर अशें म्हणटा, पळे इस्रायलाच्या गोराण्याक आनी जुदाच्या गोराण्याक हांवें भास दिलोली ती पाळचे दीस लागीं पावतात. त्या दिसांनी आनी ते समय दाविदाक एक पवित्र फांटो फुटोसो हांव कोत्तलो. तो आपल्या देशांत प्रमाणीक आनी सोपूर जिवीत जियेतलो. त्या दिसांनी जुदाचें तारण जातलें आनी जेरुजाले भिरांती विणें जियेतले आनी सर्वेस्पोर आमचें प्रमाणीकपण ह्या नांवान त्या शाराक वळखतली. देवाचें उतर हें. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. सर्वेस्पराच्या घरा संतोसान वचुया. सर्वेस्पराच्या घरा संतोसान वचुया. सर्वेस्पराच्या घरा संतोसान वचुया. सर्वेस्पराच्या घरा वचुया. ही उतरां म्हज्या कानार पडटाच केदो व्हड संतोस म्हाका भोगलो. जबाब सर्वेस्पराच्या घरा संतोसान वचुया. मजबूत एकेच बांदावळीचे अशें बांदून काडलां आमचें जेरुजाले. थंयसर कुळां चडून येतात सर्वेस्पराची कुळां ती. जबाब सर्वेस्पराच्या घरा संतोसान वचुया. सगळींच म्हजी भाव भयण आनी इश्ट देखून अशें मागता शांती तुका. सर्वेस्पोर आमचो देव हांगा तिकान करून आसा देखून तुका बरें मागता. जबाब सर्वेस्पराच्या घरा संतोसान वचुया. भाग्यवंत पावलून तेसोलीकारांक बरयलोलें पयलें चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, जसो आमी तुमचो मोग करता तसो तुमचो मोग एकामेका थांय आनी सगल्या मनशां थांय सोम्यान सुभामपणान वाडोवचो. सगल्या आपल्या भक्तां बराबर आमचो सोमी जेजू येता तेन्ना आमच्या देवा आनी बापा मुखार तुमी शुद्ध निर्मोळ आसचे खातीर तर तुमची काळजां पवित्रतायेन थीर करूं. शेकी भाव भयणीनो, सोमे जेजू कडेन आमकां आसा त्या एकताराचे नांवी आमी तुमकां विनवती करता आनी प्रार्थून मागता तें हें देवाक मांदूंक कशें जिवंक जाय तें तुमी आमचे लागीं शिकल्यांत. तशी तुमी जियेता खोरी पूण ओदीक आनी ओदीक तुमचें जिवीत सुदारूंक वावरात. सोमे जेजूचे सोत्तेन आमी तुमकां दिल्ल्यो आज्ञा तुमी थोर जाणात. देवाचें उतर हें. देवाचें शुभवर्तमान उबी रावया. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. तुजी काकलूत आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी दोंय आमची सोडवण कर. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. सर्वेस्पोर तुमची सोवी आसूं. तुमचे सोवी आसूं. लुका परमणी जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोवया. जेजून आपल्या शिसांक अशें म्हणलें, सुर्याचेर, चंद्रिमाचेर आनी नखेत्रांचेर खुणां जातल्यो. सोमदीर आनी ताची ल्हारां गरजतात तें पळोवन संवसाराची कुडां घाबरोन मरणाच्या आकांताक सांपडटलीं. प्रितुमेचेर येवचें आसा ते विशीं दुबदुबून मनशां मत्तलीं सुकून, कित्याक अंतराच्यो शक्ती कलकलतल्यो. तेन्ना मनशाचो पूत पदवीन आनी व्हडा दबाज्यान कुपां वेल्यान आयिल्लो दिश्टी पडटलो. हें घडूंक सुरू जाता तेन्ना घट रावात आनी तुमच्यो तकल्यो उखलून दवरात, कित्याक तुमची सोडवण लागीं पावल्या. तुमी तुमची चोत्राय धरात, ना तर जेवणा खाणाक लब्दन बेबदीकाय करून आनी ह्या जिविताचे हुस्के काडून तुमची काळजां जोड जातीत आनी तो दीस तुमचेर अकस्मात पावत. संवसारांत वचत तुंय आसलेल्या मनशाचेर फास कसो तो येतलो. ज्यो सगल्यो वस्तू घडच्यो आसात त्यो तुमी वाटावन येवचे खातीर आनी मनशाच्या पुता मुखार खात्रेन उबी रावूंक तुमी पुरती जावचे खातीर सगळो वगत मागणें करून जागृत रावात. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाळ बाबा भयणीनो, एक दीस इगोर्जेंत आसतना एक मनीस सगळोच डिस्टर्ब जाल्लो कसो, काचाबूल जाल्लो कसो, शॉकिंग स्टेटमेंट ताणें म्हजे मुखार केलें. अशें ताणें म्हणलें, Father, it is better not to be a Christian. Father, it is better not to be a Christian. घुसपल्लो तो, निराशी जाल्लो तो, कितें पूण सांगूंक सोदतालो तो. वेळ दिलो ताका. जेजू क्रिस्ताचे शिकवणे प्रमाणे चलूंक वावुरतना ताका दुसऱ्यांचो पाठिंबो मेळ्ळो ना. जेजू क्रिस्ताचें जिवीत जिवंक वावुरतना दुसरीं जायते फावट ताचे आड उलोवंक लागलीं आनी सवकास सवकास हें निराशीपण ताच्या जिवितान भरलें. आनी ताका लागून तो म्हणूंक पावलो, it is better not to be a Christian. Devil will leave you alone, otherwise devil will never leave you alone. जेन्ना जेजू क्रिस्ताची शिकवण घेवन जिवितान पाळूंक वावुरता तेन्ना देवसा तुजे पाटीक लागता. पूण जेजू क्रिस्ताची शिकवण सोड, संवसारा प्रमाणे ये, देव देवसा तुजे फाटीक केन्नाच लागचो ना. He will leave you alone. उलयलो ताचेशी आनी जिवाक शेवटाक धादोसकाय मात भोगली. आनी ताणें अशें म्हणलें, at the end it is better to be Christian than anyone else, because God will never leave you alone. It is better to be Christian than anyone else, and God will never leave you alone. मगर बाबा भयणीनो, एक क्रिस्तांव कसो जेजू क्रिस्ताचें जिवीत घेवन जेजू क्रिस्ताक गवाय दिवंक आयच्या काळार सोंपें न्हय. संवसार आमकां आपले वाटेन ओडटा आनी जेजू क्रिस्त आपल्या फाटल्यान वचूंक आमचे लागीं मागता. पूण देव आमकां केन्नाच सांडिना, सोडिना. आमी आदवेराच्या पयल्या आयतारात आमी आयज आसा. सेवा धर्मीक नवें वर्स आयज आमी सुरू करता आनी सुरू करता आसतना देवाचो मोग आमचे सोबें कितलो, देव आमकां केन्नाच सांडिना, सोडिना हें आमकां तवें जाता. आमी सोडवणेचो इतिहास पळयत जाल्यार सुरवेकूच अब्राहमाक देवान वेंचून काडलो, ताका बासावणी केली. आनी दिल्ली भासावणी देव पाडूंक वावुरलो. वयर सकल जावंक ना, आडकोडी प्रस्न येवंक ना, पूण ह्या सगल्यांत देव आपले पोरजे सांगाता चल्लो. आनी आयचें पयलें वाचप जेरमियास प्रवादाच्या पुस्तकांतलें वाचप. जेरमियास कैदी जेलींत आसा. इस्रायल पोरजा जायती बेबलोनियाक पावल्या, तांकां कोस पडटात, तांचे देव आपलो मोडान गेला आनी दावेदाचे कुडयेंतलो सोडवंडार येतलो हें एक सपनूच उत्तलें कशें तांकां दिसता. असल्या वेळार हो भरवासो दितलो जेरमियास प्रवादी उबो जाता आनी कितें म्हणटा, दाविदाक एक पवित्र फांटो फुटोसो करतलो. दाविदाक एक पवित्र फांटो फुटोसो करतलो. येवचो आसा त्या सोडवंडाची खबर ती. आनी भासायलेलो सोडवंदार वेळ पावतोच आयलो आनी ताच्या काळार कितें घडटलें हें आमकां सांगलां. तो प्रमाणीक आनी सपूर्ण जिवीत जियेतलो. तो प्रमाणीक आनी सपूर्ण जिवीत जियेतलो. आनी आमी म्हणूंक जाता अभिमानान पवित्र पुस्तक हातान घेवन, ओय जेजू एक सपूर्ण आनी प्रमाणीकपणाचें जिवीत जियेलो. आनी आमी क्रिस्तांव म्हणटलीं, देवाचे कृपेन हांव क्रिस्तांव, दुसरो क्रिस्त जाल्यार आमचें जिवीत प्रमाणीकपणाचें आनी सपून जावंक गरजेचें जाता काय हो प्रस्न आयज. हाचें शुभ वर्तमान आमकां खेरीत भाशेन जेजू एकदां आयलो, इतिहासांत तो आयलो, दुसरे पावट व्हडा दबाज्यान येतलो. गेल्ल्या आयतारा आमी जेजू क्रिस्त सर्व सक्तांचो राजा हाची परब समरमल्या. आनी आज खेरीत भाशेन आमी पयले दोन आयतार जेजूचें दुसरें येणें, दुसरे पावट जेजू दबाज्यान येतलो, झोट्टी करूंक येतलो. 2 दीस फाटीं गेल्या शुक्राराक आमकां खेरीत भाशेन प्रकाशनीच्या पुस्तकांतलें वाचप आमी आयकल्लें आनी तुवें आमकां अशें मेवता, तो झोट्टी करूंक येता तेन्ना जिविताचें पुस्तक उगडटलो आनी जण एकल्याच्यो करण्यो तुवें बरयल्ल्यो आसतल्यो आनी त्या त्या करण्या प्रमाणे आमची झोट्टी जातली. ह्या संवसारांतलें आमी कांय घेवन वचना, ना, आमच्यो करण्यो घेवन आमी बापाशी वेतले, निमणी झोट्टी आमची जातली. आनी ही निमणी झोट्टी जातली तेन्ना आमी कितें करचें, कशें जियोवचें, ही झोट्टी बरे भाशेन जावंक आयचें दुसरें वाचप भाग्यवंत पावलून खेरीत भाशेन तेसलोनिकाराक बरयल्लें आमकां सांगता. ताचो एकूच आवडो म्हणल्यार आमी शुद्ध निर्मळ मेळची, पवित्रायेन भरलेली मेळची. दुसऱ्या उतरांनी आमी बरें जिवीत जियोवचें, देवाक मानता तसलें जिवीत जियोवचें. It is better not to be a Christian. आनी खरें म्हणल्यार सोंपें जायना एक क्रिस्तांव कसो क्रिस्ताची शिकोवन घेवन जिवितांत जिवंक, पूण एक खरो क्रिस्ती भावार्थी जेजू क्रिस्ताची शिकोवन घेवन जियेतलो आनी सदांच ताचो सांगात भोगतलो. Because God will never leave us alone. मुखार बाबा भयणीनो, सोमी जेजू एकदां आयलो, दुसरे पावट येतलो आनी आमकां दिसा दिसपटे मिसाचे भेटेंत आनी संस्कारांनी तो आमकां खेरीत भाशेन मेळूंक येता. आनी तो मेळूंक येता तेन्ना आमी पुरती ताका मेळूंक जाय. आनी अशें जाल्यार कितें आमी करतले? एक दोन वस्तू आमच्या जिविताक आयज घेवया. देवाच्या उतरा प्रमाणे आमचें जिवीत मांडून हाडुया. देवाच्या उतरा प्रमाणे आमचें जिवीत मांडून हाडुया. भाग्यवंत फ्रांसीस शावियर ताका आमी मान दिवंक आयल्या, रेलिकेचो उमो हांवें घेतला वो घेतल्या, आज मिसाचे भेटेंत आमी वांटो घेता. ताणें मात देवाच्या उतरा प्रमाणे जिवंक वावुरलो, पूण पयलें जिवीत सोंपें जावंक ना. ताका धाडयलो कसो देवाच्या उतरान. इनासान ताका म्हणलें, कित्याक उपकारता आख्खो संवसार जिखल्यार पूण आत्मो आपलो पिड्यार केल्यार. एकदां न्हय, दोनदां न्हय, पत्ते पत्ते हें देवाचें उतर ताच्या कानार गाजयत रावलो. कित्याक उपकारता आख्खो संवसार जिखल्यार आनी तुजो आत्मो तुवें वाडल्यार. देवाचें उतर कानांतल्यान काळजांत वेता, जेजूक आपलें जिवीत भेटयता आनी खेरीत भाशेन मरो पर्यान जीव झरोवन जेजू क्रिस्ताक संवसाराक दिवंक तो वेता. ताची देख घेवन जिवितांत देवाच्या उतराक मान दिवया, तें घेवया, वाचुया, जिवितांत पाळोवया. हें देवाचें उतर आमकां जागयता, आलयता आनी आमच्या जण एकल्याच्या जिविताचो जबाब मागता. आनी हो जबाब जण एकल्यान मात दिवंक जाय, तुवें तुमच्या जिवितांत, हांवें म्हज्या जिवितांत. आनी हाका लागून जागृतायेन आमची पावलां मारुया. आयज सेवादोदीक नवें वर्स आमी सुरू करता. जायते फावट आमी शिकता सेवादोद म्हणल्यार कितें? देवाची भक्ती आनी आमचें पवित्रपण. आमी देवाक बसता, glorification of God and sanctification of human beings. म्हणजे एका एका सेवाधर्मांत, एका एका संस्कारांत, एका एकाच्या मिसांत आमी वांटो घेता तेन्ना बरीं मनशां इल्ली अदीक बरीं जावंक जाय. एक साधू खंय एक मागणें करतालो, 40 वर्सांचो तो आसलो. अशें तो म्हणटालो, सायबा हो संवसार बदल तो नवो कर. दिसा दिसपटे मागतालो, संवसार नवो कर तो बदल. 10 वर्सां मागणें केलें, खंय मागण्याक फोड मेळ्ळो ना. मागीर मागणें खंय ताणें बदल्लें. ताणें म्हणलें खंय, सायबा म्हज्या सरभोंवती रावतल्या म्हज्या भावा भयणीचें जिवीत बदल, म्हज्या सरभोंवती रावतल्या म्हज्या भावा भयणीचें जिवीत बदल. मागणें करीत रावलो, फोड मेळ्ळो ना. आनी शिकी ताणें खंय मागणें बदल्लें आनी ताणें म्हणलें, सायबा म्हजें जिवीत बदलूंक म्हाका आदार दी, म्हजें जिवीत बदलूंक म्हाका आदार दी. आनी तो म्हणटा, जेन्ना हें मागणें केलें, जिवीत बदलूंक लागलो, सरभोंवती जिवीत बदल्लें, संवसार नवो जावंक लागलो. लिओ टॉलस्टॉय अशें म्हणटा, every one thinks of changing the world, every one thinks of changing the world, but no one thinks of changing himself. सगल्यांक जाय संवसार बदल्लो, संवसार पाड जाता, अदीक बरो जाल्लो, पूण no one thinks of changing himself. हें हांव म्हाका लायता, तुमी तुमकां लावचें आनी विचारचें. आनी महात्मा गांधी अशें म्हणटा, if you want to change the world start with yourself. If you want to change the world start with yourself. म्हाका सायबा सायबा म्हणून कोण स्वर्गाच्यान पावतलो असो ना जेदू म्हणटा, पूण म्हजें उतर घेवन जिवितांत पाळटा तोच. तुमकां दिसता तुमचें जिवीत बदलपाची गरज आसा? आयजूच पावल मारुया, एकामेका सगळें हुस्को धरुया आनी एकामेका पासत मागुया. तुमी आयज पयस सांगातान आयिल्लीं आसात, एक हुस्को आमचो आमचे पासत मागूंक मागचें, पूण त्याच बरोबर दुसऱ्यांय पासत मागचें, एकामेका पासत मागचें. अशें म्हणलेलें आसा, when you pray for others God listens to your prayer and blesses them. But when you are blessed, remember others are praying for you. जेन्ना तूं मागणें करता दुसऱ्यां पासत, देव तुजें मागणें आयकता आनी तांकां बेसामांनी बोत्ता. पूण जेन्ना तुका बेसामांनी देवान बोल्ला, जाणो जाव दुसरीं तुजे पासत मागतात. हें आमचें क्रिस्ती जिवीत आताकात घालून सहभागीपणान आमी आमचेच पासत न्हय, एकामेका पासत मागोवंक आनी एकामेका मागून ही बरी देणी देवाची आमकां कुटुंबाक आनी सगल्यांक मानून मागून घेवंक. दुसरी जोडटी जातली, जेजूल जेजू येतलो, केन्ना येतलो कोण नकळो. जेजू पासून बापाक सोडून कोणूच ते नकळो. पूण जेन्ना जेजू येतलो तेन्ना आमी तयार आसतले काय? हो एक प्रस्न आमी आमकां विचारूंक जाय. आनी हेका लागून जेजू आमकां म्हणटा, जेवणा खाणाक आनी वेबदिकायेक लब्दोन एक काडोकूय जिवीत जिवचे बदलेक बऱ्यो करण्यो आपणावन सगल्या तरेच्या वायटा आड झुजून जागृतायेन दीस सारूंक प्रयत्न करात. आज सुरवेक आमी मागणें केलां, जोमात प्रार्थना केलां, तुवें अशें आमी मागलां, बऱ्या करण्याचो बऱ्या करण्याच्यो दिवट्यो घेवन सोडवणदाराक मेळूंक वेच्याक आमची काळजां सदांच जागीं दवर. तशें जाल्यार कितें आमी करतले आमकां? सगळी उबी रावया आनी आमचो बाबा उचारून सगल्यांनी व्हडल्या थाऱ्यान म्हणचें, सत मानता देवाक, मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्या जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सर्वपिता देव बापाच्या उजव्याक बसला, थंय जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करून घेतलो. सतमानता पवित्र कातोलीक पवित्र सभेक भक्ताचो एकठार, पातकाचें भोगसणें, कुडीचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. एक जेजूचो खरो फाटलावदार कसो, एक क्रिस्तांव कसो क्रिस्ती जिवीत जिवंक सोंपें न्हय. त्याच देवाचो आदार जाय आमकां, त्याच देवाची कृपा जाय. आमची थोडी मागणी बापा फुड्यान घालून आमच्यो गरजो ताचे मुखार घालतना सगलो आदार आनी कृपा आमकां मागून घेवया. आमच्या पाप साहेबान, बिस्म साहेबांनी, यादनिकांनी आनी मोतव्याशांनी बोगतीन आनी अर्थाबरीतपणी समोर अमलोल्या सेवा धर्मा वरवीं आपल्या हाताकाल आसलोल्या पोजेचो भावार्थ आनी बोरवसो अदीक खोलावंक तांकां बापाचें बोल मागुया. आमचें मागणें आयकून घे बापा. आमच्या राजकी फुडाऱ्यांनी पोजेच्या प्रस्नांनी भितर सरून ते सुटावे करूंक आनी अशें तांचें सोवें फटोवना तसलो बरवसो जागोवंक तांकां बापाची कृपा मागुया. आमचें मागणें आयकून घे बापा. हो क्रिस्त येण्याचो काल जेजूच्या येण्याक शुद्ध निर्मळ काळजान तयार रावूंक फायद्याचो जावंक आनी ह्या दिसांनी चालू आसलोली बागीवोन फ्रांसीक शावेऱ्याच्या रेलिकांची दबाजीक दाखोवन पवित्रतायेन वाडोवंक कुरपेची बागी गोडणी जावंक पावूंक बापा लागीं मागुया. आमचें मागणें आयकून घे बापा. नव्या सेवाधर्मीक वर्सांत देवाचे सोडवणेचे गूट अदीक खोलायेन समजूंक जियेवंक आनी ह्या गुटांची पोरगोटणी अदीक जागृतायेन आनी नेटान करतली नीज संदेशकारां आमी जावंक बापाचो आदार आमकां मागुया. आमचें मागणें आयकून घे बापा. भोव मोगाड बापा, आमच्या काळजांतले आवडे आमची मागणी तुजे मुखार आमी दवरल्यात. आमच्या जण एकल्याच्या काळजान आमचे आवडे आसात, तुका ते थावे आसात. आमचेर, आमच्या कुटुंबाचेर, आमच्या कामाधंद्याचेर तुजो आशिर्वाद घाल. आमच्या कुटुंबान खरी शांती, सवसकाय आनी खुशालकाय वसुशी कर. सेवाधर्मीक नव्या वर्सांत आमी भितर सरता आनी ह्या नव्या वर्सांत भितर सरतना गेल्ल्या वर्सा खातीर तुका दिन वाचून नवसरलेलें नवें जिवीत नव्या वर्सान दिवंक आनी एक दीस तूं व्हडा दोबाच्यान येतलोय तेन्ना आमी पुरते तुका मेळूंक आमकां कृपेन भर, आशिर्वादान भर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. आमची पातकां धुवून काडून निर्मळ काळजा तुका भोगूं देवानी मनशा मदें सदां करूं शांती करूं. आसा जेजू, आसा जेजू, तुवें दिलो भुरगो तुजो. आसा जेजू, आसा जेजू, तुवें दिलो भुरगो तुजो. म्हज्या बाबा भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सर्पवेदात देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आपले पवित्र सभेच्या नांवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. सर्गीच्या बापा, तुवें आमकां दिल्ल्यांतली ही देणी एकठांय करून आमी तुका ओपून दिता. ती तूं दयेन मानून घे. तांचे वरवीं तुजी खरी भक्ती ह्या संवसारांत आमी करूंक पावता. तशें तांचेच वरवीं सासणाची सडवण जोडूंक आमी पावोशी कर. ह्या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी। आमेन। सर्वेस्पर तुमची सोवी आसूं, तुमचे सोवी आसूं। आमची काळजां उबारुया, आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता। सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवास आसुया, वय अशें आमी करूंक फावो। सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व कडेन सर्व ठांय जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो। हो कायदो आनी तिचो आनी आमच्या फायद्याचो तो किरकोळ मनशेपण घेवन पयले फावटी आमचे मदें आयलो तेन्ना ताणें तुजे पुर्विल्ली येवजण पूर्ण केलें आनी सासणीक थारावणाचें दार आमकां उगडलें। हे वरवीं धीर धरून आतां आमी आशेत हांव तें तुवें भासायलोलें देणें तो वैभवान परतून येतलो तेन्ना आमकां बगूंक मेळटलें। देखून आतां देवदूतां बरोबर स्वर्गीच्या सोलदोलबारा सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन एकाच तऱ्यान आमी गायता। बापा, खरंच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर। तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इदेनी पवित्र कर म्हूण आमी मागता। जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत। आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेज घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पोवची। तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत, पातकाचें बक्षणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें। हें म्हज्या उगडासाक करात। बाबार्थाचो गूट परगटुया। बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सर्वणीची काल्स तुका समर्पिता। तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुडान रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता। सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारचे पवित्र सुबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बाग्योन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवडी बापा, सीमा आमच्या आदारी गवडी बापा आनी सगळ्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय। पुनर्जिवनपणाचो भरवसो धरून मेल्ल्यान त्या आमच्या बाप भयणीची काकूत कर, तांकां आनी तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरजोलीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगातीन तिच्या पोती बागेवन जुजे बागेवन दोमदुतांक सान फ्रांसीस झेवियर आनी स्वरुपांनी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाताक तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता ओरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थांय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सरबंधन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक. आमेन. पवित्र आत्म्याच्या बळान आमच्या देवाक आमी आब्बा बापा म्हूण उलो मारता. आमचो हुस्को दोत्तलो, तरेकवार भाशेन आमकां वेंगयतलो आनी अदिकून कश्टाचो आसा वेळार आमकां सगलो आदार सवका दिवन आमच्या सांगाता आसतलो आमचो देव. सगळें आमचें जिवीत, कुटुंबाचें जिवीत आनी आमकां कितें जाय तें बापाच्या हातान घालून बागेवन फ्रांसीस शावेराचे मदतीन आमकां तें फावो करून मागून जेजून शिकयल्लें मागणें म्हणया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताल्लेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सोबोसकाय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बर वाशान ऐकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर पातकांतली सुठय आनी सर आकातांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणा. सोमिया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दरदूतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण जे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटांत सांबाळ, जो जियेताय आदादवर चलयताय सासणाच्या सासणाक. सोमियाची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. Dei, qui nobis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui nobis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui nobis peccata mundi, dona nobis pace. सगलो गत मागणें करून जागृत रावंक उलो मारतलो, काळजान येवन गठाय दितलो चिजो पडे आसा. ही देवाची शरीर संवसाराचें पाप काडटा ती ताच्या जेवणाक आपयल्ली आनी ताच्या उतरा प्रमाणे जिवीत मांडून हाडटात ती सगलीं सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजें वितरणचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. कातोलीक धर्मान जाणें बावतिज्माचो संस्कार घेतला फकत ताणीच कोम्यांव घेवंक येवचें आनी दोनूय बाजूंनी एकामेकाक फुडें करून उबी रावून कोम्यांव घेवचो. While we greatly appreciate the presence of members of other faith at this Mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic Church may kindly come forward to both the sides of the aisles to receive Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. Catholic धर्मामध्ये जाणें बाप्तिज्म संस्कार घेतलेलो आहे ताणेंच क्रिस्त प्रसाद स्वीकारावे. जिन्होंने कैथोलिक कलेसिया में बैप्टिज्म संस्कार ग्रहण किया है वे ही परम प्रसाद ग्रहण करने के लिए आगे आइए. जेजू ये ये आमच्या काळजांत रावूंक ये सोम्या जेजू ये ये आमच्या काळजांत रावूंक ये मनशा सोयबा घालतो जालो चाकरा रुपा दिश्टी पडलो आमची पातकां काडून वयताय शांती तुजी आमकां वांटाय सोम्या जेजू ये ये आमच्या काळजांत रावूंक ये सोम्या जेजू ये ये आमच्या काळजांत रावूंक ये पवित्र आत्म्या आमकां व्हरताय बाबा सारकी आमकां करताय बाबय तुजी आमी सगळीं धिरान आयल्या तुजी सोदशी सोम्या जेजू ये ये आमच्या काळजांत रावूंक ये सोम्या जेजू ये ये आमच्या काळजांत रावूंक ये ध्यान मन आमचें तुजेर देवता हुस्के गोती तुजेर सोडटा आमकां तुका समर्पिता जिवीत आमचें तुका ओंपता सोम्या जेजू ये ये आमच्या काळजांत रावूंक ये सोम्या जेजू ये ये आमच्या काळजांत रावूंक ये तुका वेंगोवन सोडत रेखता सदांच तुका चिटकून रावता तुज्या मोगान काळजां पेटून सुखपाक तुजें आमकां भोगून सोम्या जेजू ये ये आमच्या काळजांत रावूंक ये सोम्या जेजू ये ये आमच्या काळजांत रावूंक ये बापा कडसून देवून आयलोय आमचे सारको मनीस जालोय सस्ताक तुजे येवजण जालें आमचे मदें पिडार करचें सोम्या जेजू ये ये आमच्या काळजांत रावूंक ये सोम्या जेजू ये ये आमच्या काळजांत रावूंक ये मनशा सोयबा घालतो जालोय चाकरा रुपा दिश्टी पडलोय आमची पातकां काडून वयताय शांती तुजी आमकां वांटाय सोम्या जेजू ये ये आमच्या काळजांत जेजू आमच्या काळसांत आयला आनी आपले कुरपेन तो आमकां बोधता. तर ह्या वेळार आमचे दोळे दापुया आनी ओगेपणान ताका आमी दिनवासुया. सगळी उबी रावया. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, सासणाच्या जिविताच्या जेवणांत तुवें आमकां वांटो दिलाय आनी ह्या 2 दिसांच्या संवसारांत अतीर वस्तू मदें आमी जियेतना सर्गीच्या वस्तूचो मोग करूंक आनी सदांच तोखतल्या देण्याक लब्दूंक तूं आमकां शिकयताय. हो तुज्या जेवणाचो फोड आमा सगल्यांक मेळूं म्हूण आमी मागता तुज्या प्रितीवंत पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सगळीं बसुया. आयची मिसाची भेट समरोमल्या पाद्री कांदितो फेर्नांडीस ताका आनी 6 बलिदानान वांटो घेतल्यांक आमचे दिनवास. तशेंच गायन पंगोडाक आमचे दिनवास. बाग्योन फ्रांसीस शावेराच्या रेलिकाच्या दाखोवणेच्या दिसांनी तशेंच नवेनाच्या दिसांनी दिसपट्ट्या मिसाचो वेळ हे पोरी सकाळीं 6, 7:15, 8:30, 9:45, 11 वरांचेर आनी सांजे 3:30, 5 आनी 6:15. 6:15 मीस इंग्लीश भाशेन. कोणूय कुमसार जावंक सोदता जाल्यार तुमचे दावे वाटेन पेंडोल घातलोलें आसा थंय वचून तें करूंक येता. कुमसाराचो वेळ सकाळीं 5:30 ते दनपारां 12 पर्यंत आनी सांजे 3 ते 6 पर्यंत. तशेंच तुमचे दावे वाटेन आमचो कावन्सिलींग सेंटर आसा. कावन्सिलिंगाचो वेळ सकाळीं 8:30 ते 12:30 पर्यंत आनी सांजे 3:30 ते 5:30 पर्यंत. आयज डिसेंबराची 1 तारीख, क्रिस्त येण्याचो पयलो आयतार. आयच्या दिसा 9:45 वरांचें कॅनन मीस भेटयतात. 11 वाजता पोर्चुगीज भाशेन मीस आसतलें आनी 12:15 वरांचेर मिशन ऑफ दामान मीस भेटयतात जें मराठी भाशेन जातलें. फाल्यां संस्कारलोल्या ओस्तोऱ्या पासो भेटयलोलो दीस म्हणटूच केरीत मीस आसतलें सांजचे 3:30 वरांचेर. चोत्राय दवरची फाल्यां सांजच्या आदेसाक तशेंच डिसेंबराचे 3 तारखेर आख्खो दीस कुमसार आसचें ना. बाग्योन फ्रांसीस शावेराच्या फेस्ता दिसा मिसाचो वेळ हे पोरी सकाळीं 3:45, 5, 6, 7:15 आनी 8:30. दोबाजीक मीस 10:30 वरांचेर इंग्लीश भाशेन, दनपारां 12:15 आनी सांजे 3:30, 5 आनी 6:15. 6:15 मीस इंग्लीश भाशेन. डिसेंबराचे 4 तारखेर 8:30 मीस इंग्लीश भाशेन जातलें आनी त्या मिसार आमचो अपोस्टोलीक नुन्सियो येजमानपण चलयतलो. आशिर्वाद घेवंक सगळीं उबी रावया. मातशी एक चोत्राय मागता. थोड्यांचो घुसपा गोंदळ जाला. आमी फकत कुमसारां फाल्यां सांजची आनी फेस्ता दिसाक आख्खो दीस म्हटल्यार उमो न्हय. थोड्यांनी बोबाड घातला उमो बंद आसतलो, उमो बंद, उमो बंद आसतलो. चोत्राय दवरची मातशी. कुमसारां बंद आसता फाल्यां सांजची आनी एकामेकाक सांगचें. सर्वेस पो तुमची सवी आसूं. सर्पदवेदात देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. बाग्योन फ्रांसीस शावेराक मागणें सगळीं बरोबर म्हणुया. बाग्योन फ्रांसीस शावेरा, जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सगळेंच लासतालें, देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव सोडून मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेन बोल्लो आनी संवसारान तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोसान आमी बापाक दिनवासता आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनवती मागता. जण एकल्यान आपणाक जाय तें मागचें. आमचे ओत्रेक बापाक मानता तसले जाल्यार तुजे विनवतीन ते शांती पावय म्हूण मागता आनी सोगटां पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सोवें बापाक वाखाणटा. आमेन. भाग्योन फ्रांसीस शावेराचो रेलिकाचो माव 2